आमकां इफेक्ट जायना आमी कित्याक वचोंक जाय ना कोणाक इफेक्ट जायना तेणीय येवंक जाय मिटिंगेक तेणीय एटेंड जावंक जाय आनी एक सपोर्ट दाखोवंक जाय आनी सपोर्ट जाल्यारूच आमचें काम जातलें नाल्यार मागीर आमी चिंतूंक पडटलें हें हांव मागता आनी हांव चड आमचो देव बरें करूं म्हणटा आमचो हावेलीन तो खूब आवडटा तो पर्सनली इन्विटेशन दिवन एका पाद्रीक दिल्लें पिला न्योरा दोशी कारामोली सगळे पॅरिसान दिल्ले स्पेशली तो पर्सनली गेला आनीक आनी आमचे एडवोकेट तेय आमकां खूब सपोर्ट करता ते कोर्टान फाल्यां वचपाचे तेय तयारीन आहात आनी हांव तुमकां सांगता आमकां कोर्टान वचोंक पडटलेंच हें कांय जावपाक ना आज पळया सावथाक कितें जाता पळय तें तेणी कॉमेस केलें डिस्ट्रक्शन कॉमेस केलें सो ताका लागून आमचे तीच परिस्थिती जातली सो आमी हे सगळे एकट्यार रावया नेगेटीव चिंतची न्हू पॉझिटीव करया की आमी ही वाडोवन दिवची न्हू हें म्हजें मत खंयचेच दुरी कोणाचेर आलोवपाक दिवची न्हू आसा तसोच रोड करूं आसा तसोच रोड आसूं हें म्हजी मागणी गव्हर्मेंटा कडेन आनी आमचे MLAकूय आमी पर्सनली मेवतले तेकाय भोंवयतले सगळ्यांक पर्सनली CMाक बिमाक मेळोन आमी सगळे ठराव घेतले आनी तिका मेवपाक तेंचे जबाब मागीर तुमकां पडटा आमी आनी मिटींग मागोन तुमकां रिप्लाय दितले कशें कितें जातलें पळय तें सो हांव चड देव बरें म्हणटा आमचे विलेज पंचायत आमकां खूब सपोर्ट करता सेक्रेटरी एंड सरपंच एंड पंच हेंचो सपोर्ट नासतना आमकां कांय करपाक जावपाक नासलें इवन ही स्पेशल ग्राम सभा एका दिसा भितर सेक्रेटरीन व्हिडिओ काडल्यार परमिशन घेतलें म्हणजे ते आमकां पंचायतीक आमचे पंचायतीक खूब इंट्रस्ट आसा लोकां पावसा हें मेन हें नासतना आमकां कांय जावपाचें नासलें ग्राम सभा आयज आमी स्पेशल ग्राम सभा मागल्या फकत हें ऑब्जेक्शन हाडपाक लोकांक इतके सांगल्यार आमचे विलेजीक हें नाका म्हणपाक हो ठराव घेवपाक आमी आयज मिटींग घेतल्या आनी कांयच आनी कसलोच टॉपीक ना आमकां पॉलिटिक्स जावो ना आमकां कितें जावो ना आमी इवन आमची कमिटीन एक मेंबर पंचायतीचो घेवंक ना कोणूच पॉलिटिशियन घेवंक ना सो हांव मागता सगळ्या कोणें तुमचो सपोर्ट दिया एकामेकाक सांगा एकामेकाक घरान सांगा तुमी एटेंड जा फुडली मिटींग इमर्जन्सी जाय आमकां रस्त्यार येवपाक पडटलें येवंकूच पडटलें हांव 100% म्हणटा हिंगा रस्त्यार येयल्या बरोबर कसलेंच काम जायना ह्या गव्हर्मेंटाक रस्त्यार येयल्या बरोबर कसलेंच काम जायना रस्त्यार येयल्यारूच आमची कामां जाता ती जाल्यार गॅरंटी ना ताका लागून सिरियस रावा आनी सगळ्यांचो सपोर्ट आहा हांव जाणा लोकांनी आमकां जाय तो सपोर्ट दिला फायनान्सूय आमकां जाय तें कंट्रिब्युशन दिलां हेजेकीन आनीकूय कंट्रिब्युशन जाय आमकां हांव मागता कोणाक खुशी आहा जाल्यार येवन दिवचें आमचो ट्रेजरर आहा जाल्यार ट्रेजरर मान्युअल आसा पसलायगा नाल्यार आमचे कमिटी मेंबरा कडेन पासून दिल्यार जाता आनी तुमचो रिसीट व्हरा हांव चड हाचो देव बरें घेता म्हणटा हांव चड वेळ घेयना कित्याक वेगळी ना आनी दुसरे स्पिकर आहा आनी आनी एक फावटी मागता पंचायतीक चड देव बरें करूं म्हणटा स्पेशली सेक्रेटरी यू आर द मोस्ट एफिशियंट सेक्रेटरी इन दिस विलेज पंचायत वॉट आय एम हियरिंग आय नेवर सॉ यू पर्सनली नायदर आय नेवर मेट यू पर्सनली थँक यू वेरी मच ऑल्सो द सरपंच members of the village panchayat, each and every member. Thank you very much. President of Save Neora. आताच आमचो MLA मिस्टर सिल्वेरा बिकरसोला आता तुमकां कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार 2 उतरां सांगपाक फुडें येवन सांगूंक जाता पूण 5 मिनिटां वयर ना 5 मिनीट उलोवपाची कोणाक खुशी ना वयर येवन उलोवपाक हांव सगळो हांव उलोव आमचो शशिकांत सावंत सेव नेवरा या मंचाचेर ही स्पेशल ग्रामसभा आमच्या गांवच्या लोकांच्या मागणे खातीर स्पेशल ग्रामसभा विलेज पंचायत नेवरा हाणें आपयली आसा
आणि ह्या स्पेशल ग्रामसभेत आमच्या मदीं आसात आमच्या सांतानगर मतदारसंघाचे आमदार MLA फ्रांसीस सिल्वेरा, गांवचे सरपंच उषा नायक, डेप्युटी सरपंच विनोद कामत, इतर त्याचे सगळे वांगडी, सेव्ह गोवा ह्या फ्रंटाचे सगळे पदाधिकारी आणि पत्रकार किशोर नायक तशेंच आनी पत्रकार आयले आसा म्हाका नांव खबर ना ते तशेंच हो सेव्ह नेवरा ही जी मुवमेंट स्टार्ट केल्ली आसा ती ताका त्यागो दिवपा खातीर जे आमच्या मदीं सगळे आमचे ग्रामस्थ आसात, सिटीजन आसा नेवरेचे, सोशल वर्कर आसात, खुबशे आसात, तांचे सगळ्यांचे हांव सेव्ह गोवा ह्या समितीच्या मार्फत तांकां उमेदीन येवकार दिता. आनी आतां विनोद कामत डेप्युटी सरपंच तशेंच आमचो फ्रंटाचो प्रेसिडेंट आंबेडकर लालवालीस हांणी तुमकां सगळें डिटेल सांगिल्लें आसा की ही मुवमेंट कशी जाल्या आनी कित्याक लागून जाता. आनी पयर म्हणजे अशें सहज आमच्या MLA कडेन उलोवणें जालें की अशें अशें जावपाचें आसा, तर ताणें आमकां सांगलें की तुमी कांयच भिवपाची गरज ना, आतां ते आपल्या भाशणांत सांगतले कितें आसा तें, पूण म्हाका पर्सनली सांगलें ताणें की आमी एकूय घर वचून दिवचें ना. त्याच बरोबर आनी एक म्हाका उमेद दिसता की आमची हालींच एक मिटींग आसली BJP प्रेसिडेंटी कडेन. हांव पॉलिटिक्स उलयना म्हण आमी सांगता हांगा पॉलिटिक्स कांयच ना, कित्याक सगळे पार्टीचे लोक हांगा आसात, सपोर्टर आसात. ताणें सांगलां ताका तेज्या कानार आमी घातलां की अशें अशें नेवरा जावपाचें आसा. ताणें सांगलां आमी विचार करुया, आमी ते विचार करून आमी ते कितें योग्य डिसिजन घेवया, पूण आमी ते घेवया नाका अशें म्हटलां. ते कितें डिटेल आसा ते आमचे MLA सांगतले तुमकां. पूण एकूच समस्या दिसता की समज आमचे MLA फुडाकार घेवन तें काम जालें ना, CM कडेन वचून जालें ना जाल्यार आमकां हेजिटेशन करचें पडटलें. ताका लागून सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. आतां आमचे मदीं जिल्ला पंचायतीचे आतां नवनिर्वाचीत वांगडी श्री दापू मडकयकर सेंट लॉरेन्सान आयिल्ले आसा. हांव पंचायत आनी समिती तर्फे तांकां उमेदीन येवकार दिता. हांव लोकां कडेन उलोवंक मागता, हांव डिटेल काय सांगना, डिटेल आंबेडकर आनी हांवें सांगिल्लें आसा. हांव एकूच तुका सांगता की जर फुडें एक्शन कितें घेवची पडली जाल्यार आमची सगळ्यांची सॉलिडेरिटी आमी दाखोवची पडटली. जी कमिटी आसा, जी पंचायत आसा, जे वावुरता तेच्या फाटल्यान तुमी रावचें पडटलें. त्याच बरोबर बाकीच्यो ज्यो पंचायती आसा, सेंट लॉरेन्स विलेज पंचायत, हांगा सरपंच आसा ग्रेसियस, ताणें थोडोसो हितून आमकां सपोर्ट दिवचो पडटलो की ताजे थोडेशे इफेक्ट जातात एरिया फुडें घरा घरा वयतात तेजे पंचायतीची. त्याच बरोबर आदर्शी मंडळ पंचायत, करमळी पंचायत, समरचंद गोवाला पंचायत, ह्या सगळ्या पंचायतींनी आमकां सपोर्ट दिवचो पडटलो. कित्याक एजिटेशन करून पडलें जाल्यार, कित्याक सगळ्या जर उबे रावले जाल्यार काम सोंपें जातलें. एकूच नेवरा पंचायत फुडें सरली म्हण जावचें ना. जे एफेक्टेड 4-5 पंचायती आसा त्या सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट समक्षान ओल्ड गोवा पंचायत जाता त्या सगळ्यांनी ह्या समितीक ह्या सपोर्ट आमकां दिवचो पडटलो, जेणे करून आमचें एजिटेशन बरें स्ट्रॉंग जातलें. त्याच बरोबर आतां विनोद कामती सांगलें की थोडेशे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसा, तेन्ना हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता जे आमचे सपोर्टर आसात, जे सिटीजन आसात, तांचे कडेन कसलें एजिटेशन करतलो जाल्यार खर्च खूब लागता. ते सगळ्यांनी थोडें थोडें कॉन्ट्रिब्युशन केलें जाल्यार आमकां तें इजी जातलें. हांव परत एकदां जे आमकां उपस्थित जे ग्रामस्थ आसा, जे एफेक्टेड आसा आनी अनएफेक्टेड आसा, दोगांयनी आमकां सपोर्ट दिवपाक जाय. कित्याक इफेक्ट ना म्हणून कुशीक बसप हें चुकीचें. कित्याक आमच्या गांवाच्या भावाचेर अन्याय जाता, तांकां त्रास जाता. ताका लागून हांव सगळ्या कडेन मागता की सगळ्यांनी आमची सॉलिडेरिटी आमी दाखोवया. जर एजिटेशन करचें पडलें जाल्यार आमी करुया. कित्याक सगळ्या गांवाचो प्रस्न आसा, चर्चीस मागीर चॅपल आसात, खुबश्यो गोश्टी आसात. ताका लागून आमी एकठांय रावया आनी जर कितें एजिटेशन करचें पडलें अवश्य करुया. आमचो सगळ्यांचो तेंको आसतलो. हांगा पार्टी बिर्टी कांय ना, आमच्या गांवच्या लोकां खातीर आमी करचें पडटलें. ताका लागून हांव परत एकदां हांगा जे उपस्थित आसात सगळे ग्रामस्थ आसात तांकां सगळ्यांचे हांव उपकार आठयता. तांणी एक शॉर्ट नोटिसान सुद्दां हेजी व्हडली हांगा एक उपस्थित आयिल्ले आसा. त्याच बरोबर विलेज पंचायत नेवरा जे सरपंच उषा नायक आनी तेजे सगळे वांगडी तशें सेक्रेटरी ह्या सगळ्यांनी हें जें एजिटेशन स्टार्ट जाल्लें आसा ताका बरो तेंको दिल्लो आसा. हांव मागता हेज्या फुडें असोच तेंको तांचो आसो आमकां. त्याच बरोबर आज पत्रकार उपस्थित आसात तांकांय विनंती करता की कसली एक्टिविटी जर फुडें व्हरतलो जाल्यार पत्रकार हाचे मेन रोल आसता. तांच्यांनी पब्लिसिटी दिल्यारूच तें काम फुडें जाता. थोडेशे सरकाराचे समज कितें गोश्टी आसा त्यो तांच्या लक्षांत येता. ताका लागून हांव पत्रकार बंधू कडेन मागता
की तांच्यांनी जे फाटी तेणे पब्लिसिटी दिल्ली आसा त्या बरोबर हाज्या फुडें जे कितें आमचे मिडियो जातल्यो जावं कितें आमचे प्रश्न आसतले तातूंत आमकां पब्लिसिटी दिवची जेणे करून सरकाराक थोड्योश्यो गोश्टी लक्षांत येता ताका लागून पत्रकारांचो हितून बरो रोल आसा. किशोर नायक हाणें आमकां बरे तरेन पब्लिसिटी दिल्ली आसा आनी हांव येता हाज्या फुडें अशीच पब्लिसिटी आमी दिवची जेणे करून आमचें एज्युकेशन आसा ताका बरो नेट जातलो. परत एकदां हांव सगळे उपस्थित जे नागरीक आसात ग्रामस्थ आसात तशेंच जे पंच सरपंच आसात तांचे कडेन मागता की आमची जी एकी आसा सॉलिडेरिटी आसा ती आमी अशी दवरुया. फुडें गरज पडली जाल्यार जे कितें फुडले स्टेप कितें घेवचे पडल्यार आमी घेवपाक जाय. ताका लागून परत एकदां सगळ्यां कडेन हांव उलो मारतां आनी म्हाका 2 शब्दां उलोवंक दिल्या बद्दल हांव सगळींचे आभार मानतां. जय गोवा, जय हिंद. देव बरें करूं बाब शशिकांत सावंत. आतां तुमचे मुखार आमचे सेफ न्यूरा हाचें रेझोल्युशन वाचतलो बाब ॲडव्होकेट नियाल कामत. बरें तेच्या पयलीं आनी कोणाक उलोवपाक जाय? कोणाक? ओके, पूण पॉलिटिक्स कांय ना प्लीज. फकत रस्तो रूट करपाचे वयर उलोवंक जाता, पॉलिटिक्स कांय ना. देव बरें करूं. समस्त ग्रामस्थांक माय बाबाचो योगदान आवाज येता सारको. आयज ही स्पेशल ग्रामसभा जी वायडनिंग ऑफ रोड जो हो रस्तो पिलार वयल्यान ओल्ड पासून रस्तो वाडटा ताका लागून घडोवन हाडलेली आसा. सगळ्यांक खबर आसतलें लास्ट टायम पासून 18 वर्सां पयलू अशीच ग्रामसभा येयल्ली आनी तितूनय आमी ओपोज केल्लो. आनी तरी पूण जो रिजनल प्लॅनान जो रोड घातला, जो 2021 जो रिजनल प्लॅन आसा तितून हो रोड घातला तो आजून पासून तेंच्यांनी स्क्रॅप केल्लो ना. ताका लागून आयज ही ग्रामसभा हांगा घडोवन हाडची पडली. खुबश्या लोकांक थोडे तेन्ना इतले लोक तरी नासले ते ग्रामसभेक आनी तेन्ना वचून आमच्यांनी एक रेजोल्युशन मांडलेलें की तो रोड वायडनींग करपाक दिवपाचो ना म्हणून. मात आफ्टर दॅट कांयच जाल्लें ना आनी आयज हो परत आमकां ह्या हॉलान ही ग्रामसभा करची पडली. कारण एकूच कारण आसा, तो हो रोड वायडनींग करूंक सोदता. तुमकां खबर आसा हो रोड वायडनींग कित्याक लागून करूंक सोदता ते? कित्याक लागून करूंक सोदता? जे आख्खे गोंयभरांत जे रोड वायडनींग करूंक सोदता ते कित्याक लागून करूंक सोदता? कोणाकूच खबर ना? कोळसो हो मोठो प्रश्न जावन आसा. आयज लोकांक दिसता आसतलें आपणाची घरां वयता म्हणून, आपणाचे चॅपल वयता नाजाल्यार टेंपल वयता म्हणून दिसता आसतलें. मात हो व्हडलो प्रश्न आसा तो म्हणजे कोळशाचो. ह्या कोळशाक लागून हे येदे व्हडले रस्ते बांदता. आयज हांगा आमदार बसलो आसा जो NGPDAचो चेअरमॅन आसा. आयज आमदाराक खबर ना की हांगा येदो व्हडलो रस्तो बांदता? खबर आसा काय ना? हांव उलयतां. म्हाका आमदारा कडल्यान जाप जाय. म्हाका आमदारा कडल्यान जाप जाय. जो NGPDAचो चेअरमॅन आसा ताका खबर आसा काय ना ती म्हाका जाप जाय. बाबा तुजो जेन्ना टायम येतलो तेन्ना तुवें उलोवपाचो. पळय
मिटींग कितें केलां आमकां पॉलिटिकल इशू नाका. कित्याक नाका? आमकां जाय आमचे पयले प्रॉब्लेम सॉल्व केलो. कित्याक आमकां ती पॉलिटिक्स उलयतलो जाल्यार जायती स्टोरी आहा गव्हर्मेंटाची, मात आमकां उलोवपाक हिंगा नाका. आमकां फकत आमी MLA आनी जिल्ला कित्याक आपयला, आमचो मुखार प्रश्न कसो सॉल्व करतले पळय. सो ते म्हणटा आमच्या लोकां बरोबर आसा. मागीर ही तेका उलोवंक दी. आतां तूं ते आमकां ते पॉलिटिकल कलर नाका. ते हांवूय पॉलिटिशियन, म्हाकाय उलोवंक जायते शकता BJPचे, पूण हांव उलयना. कित्याक तो इशू म्हाका पॉलिटिकल नाका. पॉलिटिकल केन्ना येता तेन्ना मागीर उलोवपाचें. सो प्लीज आय रिक्वेस्ट कोरकर, तूं फकत आमचे रोडाचेर मातशें कितें उलोवया आनी रिक्वेस्ट करया जिल्ला आनी MLA आमचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक. जायना जाल्यार मागीर पळोवया. ओके, थँक्यू. उतराक मान दिवन हे आमचे व्हड बस तेका उतराक मान दिवन जे म्हणटा पॉलिटिकल करूं नाका म्हणून, आनी हो पॉलिटिकल इश्यूय न्हू, हो गांवा खातीर झगडटा तेका लागून इश्यू. जंय थोडे तेंका दिसता आसतलें की ते पॉलिटिकल करून सोदता म्हणून आमी हांगा. हे पॉलिटिकल कांयच न्हू. आयज जो गांव, ज्या गांवांत आमी राविल्ले आसा, ज्या गांवांत आयज स्थायीक आसा, त्या गांवांत जेन्ना आमचे व्हडले व्हडले रस्ते जाता तेन्ना आमकां खंय तर दुखता, काळजान दुखता. आनी हांगा जर कोण बोल्ला तेंकाय दुखता आसतलें. आनी जेन्ना आमी प्रश्न विचारूंक सोदता तेन्ना आमकां स्टॉप केल्लें जाता. आमी स्ट्रेट फॉवर्ड, आमी केन्ना फाटीं फुडें उलोवपाचें, आमी तोंडार उलयतले. कितें आसूं प्रश्न तो तोंडार उलयतले. तो कोणूय आसूं, आमदार आसूं, CM आसूं नाल्यार PM आसूं, आमकां तें पडलेलें ना. हो रोड आसा तो वायडनींग करूं सोदता. आयज हे सेक्शनार लास्ट टायम ग्रामसभेक तेंच्यांनी जो पिलार ओल्ड आसा पळय तो जालो, आनी तेजे नंतर तेंच्या आनीक ऑप्शन म्हणून काडलो. तो ऑप्शन म्हणून शेतांच्या व्हरपाचो. तेणूय सांगता शेतांच्या व्हरपाचो तो ऑप्शन काडलो. थंय जुवारी ब्रिजा कडल्यान थंय ऑक्सिजन कनेक्ट करून डायरेक्ट ओल्ड व्हरपाचो. हो शेतांच्यान. हो तुमकां शेतांच्यान व्हरपाचो मान्य आसा? लोकांक मान्य आसा शेतान व्हरपाचो? हो थंयच्यान काडलो. फाल्यां जे रस्ते शेतांच्यान व्हरतले आनी थंय वायडनींग करतले आनी सायडची जी जागा आसा त्या खंय घालून पुरयतले आनी थंय बिल्डिंगो बांदतले. आयज तुमी कदंबा प्लॅटो पळयता आसतले कशे तेंचे जागे कशे कॅप्चर केल्ले आसा ते. व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो जाल्ले आसा. विंडो वचून पळया कदंबा प्लॅटो. ते तुमकां कित्याक लागता न्हू? हांव एग्जाम्पल हांव एक सांगूंक सोदता. ही ग्रामसभा डेवरेशन हांव ग्रामच सांगलो. ते आमकां कितें लागता म्हणून म्हाका सांगना. ते म्हाका सांगना दिसता तुमी तुमी एकामेकाचो राग काडूंक आयले हांगा. उलयनाका. मॅडम म्हाका एक सांग, ग्रामसभेत हांव आसा, हांव ग्रामच सांगलो, म्हाका उलोवपाक रायट आसा, अधिकार आसा. ही आमची लोकांची मिटींग, ही ग्रामसभाची मिटींग. बोरकार मध्ये रिक्वेस्ट आसा की ताणें कोणाचेर पॉलिटिकलाचेर हांगा चालचें न्हय. तुका जाय तें कांय करना जाल्यार आमी एक पब्लीक मिटींग मागीर आमी घेवयात तेन्ना तूं कोणाक तासपाक करता. आतां ही आमची ग्रामसभेक तुका कोणाकूच हांगा तासपाक मेळटलो. हांवें कोणाक तूं कोणाचेर इंडिविज्युअल आरोप बी करूं नाका. फाल्यां MLA जावं आनी जिल्ला आमचे कांयच करना, आमची मागणी मान्य करना जाल्यार पब्लीक मिटींग हांगा आमी ऑर्गनायज करतले तेन्ना तुका जाय ते त्रास जाय ते. हांवें कोणाचें नांव घेवंक ना. नांव घेवं नाका. तुमी आरोप कोणाचेर केला आमकां कळटा. नांव गाव नाका. आनी 2 मिनटां भितर तुजें भाशण सोंपतलें. आयज तुमी पळयता आसतलें कशें आमकां आमच्या जे ग्रामसभेक वचून सारकें उलोवपाक मेळना, म्हणणें मांड करूंक मेळना. स्पेशल ग्रामसभा आसा, हांवेंय सायन घाल्ली ते ग्रामसभेक वचून सारकें म्हणणें मांड करता. बरें आसा, आमी स्पेशल जी मिटींग आसा पळय ती अरेंज करुया, तितून उलोवया. कांय न्हू, कांय प्रॉब्लेम ना. मात जेन्ना हे जो रस्ते येता फक्त पयशा लागून येता, हे रस्ते कशेंच हाडपाक दिवचे नाका. जे आमचे ग्रामस्थ आसा जावं बाकीचे ग्रामस्थ आसा थंय अवेरनस करतले आनी थंय कशेंच हाडपाक दिवचे ना. कोणाक तितलो जोर लावपाचो लाया, आमी गोंयभराचो जोर लायतले आनी हे जे रस्ते वायडनींग करूंक सोदता आनी जे आमचे जे पयलींची घरां आसा जावं पयलींचे आमचे टेम्पल आसा जावं चर्ची आसा जावं कपेल आसा ती आमी कशेंच हाडपाक दिवपाचें ना. कोणाक कितें करपाचें करा. आमी जाता तितलो आमचो जोर लायतलो आनी जे हांगासले पंच मेंबर आनी जे सेक्रेटरी आसा सगळे कडेन मागता की ह्या हेका आमकां सपोर्ट करपाक सगळे आनी सेव गोवा फावंडेशन
फाउंडेशन केला तांकां थँक्यू म्हणून सोदता की तुमी फुडाकार घेवन हांगा फुडें चल्लेले आसा की आमचो गांव वाचोवपाक जाय देव बरें करूं म्हणटा त्या चड उलोवंक हांगा तांकां लिमीट दवरलेली आसा तांकां चड उलोवपाक नाका मात आमी जेन्ना मिटींग ऑर्गनायज करतले तेन्ना जाय तितलो उलयतलो देव बरें करूं. आता आमचो जनरल सेक्रेटरी ऑफ सेव्ह नेवरा तुमच्या मुखार रेझोल्युशन वाचतलो. सगळ्यांनी ताळी मारतली. रेझोल्युशन वाचच्या पयलीं हांव सगळ्यांचो देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो ग्रॅटिट्यूड तुमकां सगळ्यांक एक्सप्रेस करता. हालीं तांच्या लोकां खातीर एमएलएचें नांव सगळ्यांच्या सरपंचाचें नांव पयलीं मुखार तुमचें नांव पयलीं मुखार काडटा. कित्याक की हो प्लॅटफॉर्म हांवें फाटल्या मिटिंगेक प्रेस केल्लो आनी हो खंयचो प्लॅटफॉर्म आशिल्लो? प्लॅटफॉर्म आशिल्लो सेव्ह नेवरा. आतां हातूंच्यो गोश्ट्यो सगळ्यो टॅक्निकलिटीज लिगलिटीज गोश्ट्यो आमच्या पंच मेंबरान ऑलरेडी सांगल्या, ऑलरेडी मुखार घाल्या तुमच्या. सो ताचेर हांव एंगलाचेर हांव मुखार सरचो ना. पयली गोश्ट म्हणजे मागीर आशिल्ले गोवाने सरपंच पंचायत आनी मेन गेस्ट मेन रिप्रेझेंट करपी आमचे सांताक्रुज कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एमएलए बाब सिल्वेरा, तशेंच निवडून आयिल्लो बाब डाकू, आपशीचो आमचो ग्रेट सरपंच आनी सगळ्या मुखार बशिल्ले लोक. लास्ट मिटिंगेक हांवें पयलींच सांगिल्लें पॉलिटिक्स कुशीक, रिलिजन कुशीक, कास्ट कुशीक. ती मिटींग आशिल्ली. ही एक स्पेशल ग्राम सभा. हातून प्रत्येक लोकांक उलोवपाचो अधिकार आसा. अधिकार दिला म्हणजे आमकां कॉन्स्टिट्युशनान सगळ्यांक अधिकार दिल्या खंय उलोवपाक, कितेंय उलोवपाक. परत म्हणटा खंय उलोवपाक, कितें उलोवपाक. पूण कॉन्स्टिट्युशनान जेन्ना आमकां अधिकार दिता उलोवपाक तातूंत एक आर्टिकल 19(2) म्हणून आसा. दॅट इज फ्रीडम, रिस्ट्रिक्शन ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच अँड एक्सप्रेशन. सो ही जी आमची मिटींग केल्या, ही जी आमची स्पेशल ग्राम सभा आमकां जी आपयल्या ती स्पेसिफीक अँड द ओनली प्लॅटफॉर्म इज सेव्ह नेवरा. आज लोकांचो हो आशिर्वाद लोक मुखार सरल्या बरें दिसता. पूण आतां हांव चड तुमचो टायम काडचो ना. म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बाब आमिलकार, बाब आमचो हावेलीन तुमचे एक्सप्रेस करपाक आनी हे रेझोल्युशन मुखार घालपाक. पयली गोश्ट रेझोल्युशन हांव वाचता. ऑपोज MDR proposal revert to village road. The Gram Sabha opposes the proposed 25-meter MDR road running from Pilar to Old Goa as it destroys the majority of villagers' homes, temples, chapels, heritage sites and thousands of century-old trees. Gram Sabha authorizes the Save Neura Forum to work with the Neura Panchayat to pursue proposal with the government concerned authorities to revert back to village road of 5-6 meters where feasible and alternatives MDR proposals may considered on the hillside or parallel to Konkan railways. This is resolution number 1. इतलोच काय एकलोच तुमची स्वताची घरां येता आनी हाजो रेझोल्युशन 1 कोण सपोर्ट करना. दुसरो रेझोल्युशन Heritage Sites Report. The Gram Sabha authorizes that the Panchayat to constitute a heritage committee to come up with a list of heritage sites situated in Neura village, houses, temples, sacred trees and sites, chapels, and with the support of the owners of such site structures, sent a proposal to the Conservation Committee of the Town and Country Planning Department. Panji to be included in conservation list under the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Act 2008 for Heritage Sites Report. म्हणजे Heritage Site Report म्हणजे कितें? थोडं स्पेसिफिक घरां, खुबशे घरां आसा, प्रत्येकाचें एक घर आसा, टेम्पल्स आसा,
स्पेसिफीक ताका हेरिटेज विथीन दे कम विथीन द पर्व्यू ऑफ हेरिटेज म्हणजे हेरिटेज अजून पर्व्यू केला आनी प्रिजर्व केला. सो म्हणून फाल्यां जर गव्हर्मेंट असो रातोरात जर कायदो सुद्दां काडलो हेरिटेज कोण तुमच्या मुखार कोण व्हरूंक शकना. सो आमी मुखार आमकां थँकफूल आसपाक जाय की हेरिटेज हो विशय आसा हो आमकां एक प्रोटेक्ट करपाक खूब हेल्प करतलो. आनी हो रेजोल्युशन नंबर 2 जो ग्राम सभा पावर आसा हें करता. आनी सगळीं आहा तुजें सांगात. रेजोल्युशन नंबर 3 विच इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी सगळ्यांत मुखार वो दिस वील बी व्हेरी सगळ्यांच्या मनान लागतलो. दॅट इज बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट. द ग्राम सभा authorizes the Nevra Panchayat to appoint a biodiversity committee to prepare a report in collaboration with the forest department to conduct inventory of all the trees, fruit bearing forest species, sacred trees affected in Nevra by the proposed Pilar Old Goa MDR road. खूप इम्पॉर्टंट विषय आणि आज कोण दिसता की हो विषय सगळ्यांनी सपोर्ट केला. आता हांव रेजोल्युशन वाचलें, लोकांचो सपोर्ट पळयलो, भितरलो सगळ्यात प्रत्येकाचो हो एक आसा की बाबा आपलें घर कशा फुडें वालोवपाचें. थोडे लोक फाटल्या मिटिंगेक येवना आशिल्ले पण आज सांगता आमकां ह्या फावट गोश्ट्यो बरोबर करच्यो पडटल्यो, सगळे कुशीक दवरचें पडटलें. हातूंत आमी एक प्लॅटफॉर्म तो सेव नेवरा केला. जेन्ना मिटींग जाली म्हाका बाब फ्रांसीस सिल्वेरा आमच्या एम एल दुसऱ्या दिसा कॉल केलो. नियाल बाब म्हणपाक लागलो वी आर विथ यो, कितें मुखार सरपाक जाय देर वी आर देर. सीएमा कडेन वचपाक जाय, सेंट्रल मिनिस्टरा कडेन वचपाक जाय जाल्यार प्रपोजल गांवच्या लोकांक व्हरपाक जाय. आनी आय एम रियली ग्रेटफूल फॉर एमएलए कित्याक की गांवच्या लोकांक मदीं आयला, सपोर्ट केला. थँक्यू बाब धाकू जो निवडून आयला. इट डजंट मीन हांव आपूण पॉलिटिक्स खंयच्याच बाबतींत येना, उलोवपाकूय नाका म्हाका. सद्याक हे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स लास्ट टायम लोकांनी तांकां निवडून हाडला. कोणें हाडला, कितें हाडला ही मतदारसंघात लोक जाणा. आनी कितें अपोज करपाक जाय गोश्ट्यो आमकां सगळ्यांक बरोबर येवचो पडटलो. ह्यो गोश्ट्यो जर आमकां सारक्यो जायना, आमचे बाब डेप्युटी सरपंचान आतां म्हणलां की स्पेशल वी विल कंडक्ट स्पेशल मिटींग, स्पेशल ग्राम सभा आनी एक और जाय जाल्यार विलेजर्सचो आवाज ओपिनियन वयर काडपाक तो काडटलोच आमी आनी तो काडचो पडटलोच. केन्ना तरी गरज पडत. फाल्यां आमदार समज परफॉर्म करना, फाल्यां जिल्हा परिशद लोक हे करना, फाल्यां सरपंच डेप्युटी सरपंच फाल्यां परफॉर्म करना, सगळ्यांत पयलीं आवाज हांव काडटलो आनी आमच्या सगळ्यांक काडटले. गोश्ट्यो परत सांगता फाटल्या फावटी म्हणिल्लें लोक पोवन म्हाका फाटल्या फावट चड लोक आयिल्ले तेन्ना हांव म्हणलें नेवरा इज ऑलरेडी सेव्ड. But the way what we are doing, we are trying our level best to do everything possible to save our houses, to save our neighbors' houses, आणि religious institution झाडां हो मेन विशय. फाल्यां फॉरेन कंट्रीजाक तुम्ही पळया झाडां इतले हे करता लोक सोंपेपणान हे करना. फॉरेन कंट्रीजान झाडां जेन्ना मारता तेन्ना इजिली कोण काडून आनी मारूंक शकना. ताचो आर्किटेक्चर इतलो बरो डिझायन आसता की वेवस्थीत ते प्लॅन करता. तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आय एम जेन्युअनली ग्रेटफूल टू ऑल द कन्सर्न रिप्रेझेंटेटिव्स हू आर प्रेझेंट हियर, आर एमएलए, सरपंच, ग्राम सभा. एंड द लास्ट इम्पॉर्टंट थिंग आय वॉन्ट टू कन्वे लोकांक ग्राम सभाचो इम्पॉर्टंट आज सांगता कितें इम्पॉर्टन्स ती. इफ ग्राम सभा इज वेल एस्टॅब्लिश्ड in villages, public opinion जो आसा तो वायलन्साक काबार करतलो. आनी हो पब्लीक ओपिनियन इज व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट. जाय तेन्ना समज गरज पडली हो पब्लीक ओपिनियन आमी आवाज काडटले. हो सेव नेवरांनी हो आख्खे जे घरां हाडल्यात तो आमी बोवाळ घातले आनी खंय रस्त्यार केन्ना येवपाचें तेन्ना आमी मुखार येतले. देव बरें करूं. आता आमचो जिल्हा पंचायत धाकू मडकेकर तुमकां 2 उतरां सांगतलो. देव बरें करूं. सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो.
सगळ्यांना नमस्कार. नेवरा ग्रामपंचायती आपल्या स्पेशल ग्रामसभेक ह्या सभेक गांवचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर, आमचे सांतांद्रेचे आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा, आमचे मित्र आणि म्हजे बरे इश्ट प्रमोद कामत, तशें सगळे ह्या सेव समितीचे मेंबर्स. हांव तुमचे पयल्यान पयली उपकार आठयता ह्या मतदारसंघांतल्यान तुमी जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून दुसरे फावट निवडून दिलो आनी म्हाजें कर्तव्य आसा तुमचे बरोबर रावपाचें. आज सगळ्यांनी सांगला सेव नेवरा बरोबर हांव आसा आनी खंयचेच घर पडोवप दिवचो ना आमी. आमच्या बरोबर आमदार आसा, मंत्री आसा, सरकार आमचो आसा. सरकारा पर्यंत वचपाचें काम आमी करतले. झेडपी आमदार आमी सगळ्या लोकां बरोबर रावतले. खंय जर अशें लोकांचेर आमच्या लोकप्रतिनिधीर वैयक्तीक आरोप जाले जाल्यार ते ह्या सभेंतलो इन्सल्ट जाता. आयज आमदाराचेर जे कितें उलयले, आमदारान केन्ना तरी म्हटलें की ह्या रस्त्याक आपूण सपोर्ट करता म्हणून. आमदार सदांच लोकां बरोबर आसा. आमदारान कितकेच फावट सांगला आनी आयज आमदार तुमचे बरोबर उलयतलोय. पूण हेच्या पयलीं लोकांनी आरोप करता आसतना विचार करपाक जाय. आमदार जर लोकां बरोबर रावंक जाय जाल्यार आमदाराकय सांबाळून घेवपाक जाय. आमी सरकार पक्षार आसा. सरकार पक्षा कडेन, मुख्यमंत्र्या कडेन, सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन वचपाची आमची हें आसा. आमी वचोंक शकता. पूण तुमकां परत एकदां उतर दिता, सेव गोवा बरोबर आमी आसा आनी खंयचेच घर वयतना हेची जबाबदारी आमी घेता आनी तुमच्या बरोबर आसता. हें म्हाजें लास्ट उतर. सगळ्यांक परत एकदां देव बरें करूं. आता तुमच्या मुखार येता आमचो सांत आंध्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी MLA बाब सिल्वेरा. सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. सिल्वेरा आमच्या सांगाताक आसलो जाल्यार हो रस्तो दुरूस्त जावचो न्ही. सगळ्यांक तुमकां बरो दीस हांव येता. गुड मॉर्निंग म्हणटा. सेव नेवरा हे कमिटीन ही मिटींग घडोवन हाडल्या आनी हे मिटिंगेक आमचे मदें माचयेर बसून आसात नेवराचे सरपंच बाय उशा नायक, डेप्युटी सरपंच आमचो इश्ट बाब विनोद कामत, सगळे पंचायतीचे मेंबर्स, सेव नेवरा हे कमिटीचो चेअरमॅन बाब आमिलकार आल्वारीस, सेक्रेटरी आमचो इश्ट बाब एडवोकेट नियाल कामत, तसेच आलेलोय एडवोकेट नोराना, आमचे इश्ट तुमचे सगळ्यांचो गांवचो बरो मागपी बाब प्रमोद कामत, ZP मेंबर नवोच आमी निवडून हाडलो सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीचो, आमच्या सरकाराचो BJPचो मेंबर आमचो इश्ट बाब धाको मडकयकार, आमचो इश्ट सरपंच बाब झेवियर ग्रेसियस पंचायतीचे मेंबर, दुसरे पंचायतीचे मेंबर्स डोंगरी गांवचे बाबा पंचो आनी दुसरे सगळे नेवरा गांवचे भावानो भयणानो आनी लागशिल्ल्या हांगा आयिल्ल्या इश्टानो, खरेंच खुशालकाय भोगता. जेन्ना कसलेय प्रश्न येता तेन्ना ओपोज कसल्याय इश्यूआचेर जाता तेन्ना आमी आमदार म्हणटोच आमची एक ड्युटी जे केन्ना आवाज करता, बोवाट मारता तेन्ना लोकांच्या सांगाताक रावपाक. आनी हांव तुमचो नेवरी गांवचो, नेवरेकारांचो, ह्या सरावंडींग जे आमचे पिलार, आगसाई, नेवरा, आदोशी, मांदूर, डोंगरी, कारांबोली ह्या वाठारांत हो इफेक्ट जातलो त्या लोकांचो
हे आमच्या मतदारसंघाचो सदांच उपकारान आसा आनी ही आमची ड्युटी जावन आसा. कसलेय वायट जाता तेन्ना आमदार म्हणटूच लोकांच्या सांगाताक रावपाक. हो इश्यू जेन्ना 2008 या 2010 RP 2021 आमचे काँग्रेस सरकार आसले आनी आमी आसले तेन्ना दिगंबर कावंटीन हो प्लेन RP 2021 हाडलो आनी तेन्ना आमकां दिसता सगळेच जाणांक जो पिलार टू ओल्ड गोवा हो रोड 25 मिटर्स दाखयलो RPचेर आनी इंटरनलूय रोड्स दाखयले जावं डोंगरी नेवरा इंटरनल रोड्स आसा. तेन्ना खुबसो सगळ्यांनी आवाज केलो, आमी आवाज केलो, सगळे पंचायतींनी रेजोल्युशनां सबमीट केल्ली सरकाराक. हे रस्ते जे दाखयले कितले इंटरनल रोड्स MDR रोड्स आसा तशेंच पयलींचे आसा तशेंच भाशेन दवरचे म्हणून सगळे पंचायतीन रेजोल्युशनां घेतली, मिटिंगेक जाले TCPन, पूण कांय हेजेर त्या टायमार कांय जावंक ना. पूण हो RP 21 आसा तसोच उरलो. आतां फाटीं इश्यू जालो, कांय पेपराचेर आवाज जालो, बोवाड जाली. हो नेवरेचो पिलार टू ओल्ड गोवा नेवरेचो रोड वायडनींग जाता म्हणून आनी तुमी सेफ नेवरा हे कमिटीन ही मिटींग घडोवन हाडली आनी तेन्ना हे मिटिंगेक अशेंच तुमी उलयता तेन्ना हांवें बाब आमच्या इश्टाक बाब नियालाक विचारलें, बाबा तुमी मिटिंगेक ही मिटींग केली जाल्यार आमकां कित्याक आपोवंक ना त्या टायमार. ते म्हणून लागले ना पॉलिटिकल्स नाका, पॉलिटिकलान कोणाक आपोवंक ना, आमीच ही कमिटीन मिटींग केलेली आसा आनी जेन्ना तुमकां केन्ना गरज पडटा तेन्ना तुमकां आपयतले. 8 दिसां पयलीं 4 दिसां पयलीं प्रमोद कामतीन म्हाकाय फोन मारलो, नियालान फोन मारलो, एक सांजची एक मिटींग आसा म्हणून 7 o'clock. आमी ते मिटिंगेक येयले, डिस्कशन जालें आनी आयज ही मिटींग ग्राम सभेक तुमी सगळ्यांक आपयल्ले आसले. हांव एकूच सांगूंक सोदतां तुमकां, पॉलिटिक्स हिंगा नाका, पॉलिटिक्स जावपाची गरज ना. सगळे धर्माचे लोक आसात, सगळे कास्ताचे लोक आसात, आमी सगळे एकूच हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान हे. पार्टी पॉलिटिक्स आमकां नाका, सगळे पार्टीचे लोक आसात, डिफरंट पार्टी आसात, पूण आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन हो रस्तो आमी वायडनींग केन्नाच करपाक दिवपाक ना. हांव तुमच्या सांगाताक आसा, आमी जी पंचायत आसा पंचायतूय सांगाताक आसतली, ZP मेंबर आसा, आमी सगळे एकठांय रावन हो रस्तो केन्नाच वायडनींग करूंक दिवपाक ना. हें हांव तुमकां उतर दितां. पॉलिटिक्साका आमचे सगळे भुरगे इश्ट, सगळे फामील आमचीच म्हणल्यार जाता. जेन्ना आयज हांवें चीफ मिनिस्टरा कडेन हेजेर भासाभास केलेली आसा, जो आमचो इश्ट बाब शशिकांत सांगतालो, पार्टी प्रेजिडेंटा कडेन हांवें डिस्कशन केलेलें आसा. आमी जी सेफ गोवा कमिटी आसा, वो आनी कोणूय हे कमिटीन जावं आनी दुसरे येवपाक सोदता जाल्यार हांव चीफ मिनिस्टर कडेन मिटींग आपयतां, पार्टी प्रेजिडेंटान घेता, आमचे BJPचे मंडळ आसा तेंकाय तुमकां सांगता आनी सगळे एकठांय जावन ही आमी मिटींग घेवचीच पडटली. कित्याक केन्ना कितें जाता तें कांय कळना. आमी हिंगा उलयतले आनी वयतले म्हणटले, पूण आमी सगळे एकवटान रावन एक सांगात घेवन एक वोट घेवन हें आमी करचेंच पडटलें. जशें बाब नियाल 3 रेजोल्युशनाचे पॉयंट वाचतालो, म्हाका एक पॉयंट मातसो डिस्कस तुमच्या मुखार करूंक दिसता. पॉयंट नंबर 1, पॉयंट नंबर 2, 3 तें सगळें हांवूय एग्री जाता.
सेफ ट्रीज सगळे कितें आसा वायटनींग आमकां नाका. पॉयंट नंबर 1चेर मातशी नदर मारात. म्हणला दिसता मातशें पळय हांव उलयतां तूं म्हाजी सांग म्हाका. आमी हें वायटनींग करून केन्नाच दिवपाक ना हें शेत. पूण आमी म्हणटात वायटनींग जालें जाल्यार आमी दुसरे सायड प्रपोज करता रोड रस्तो दोंगरा वयल्यान. कोणाक फायदो जातलो? त्या वाटेन रस्तो जाल्यार कोणाक फायदो जातलो? आमच्या लोकलाक ओन्ली बिल्डरांक. बिल्डर लॉबी आसा ती कोणाच्याय मनान घालूंक शकता आनी रस्तो दुसरे सायडीन प्रपोज करुया म्हणूंक शकता. पूण हांव तुमकां कोणाक दोशी करिना. पूण म्हाका दिसता आमी हो पॉयंट मातसो मनान घेवचो पडटलो. पिलार टू ओल्ड गोवा ते सायडीन रस्तो वायडनींग 20 मिटर्स केलो जाल्यार हो फकत बिल्डरांक बरें पडटलो. आमच्या गरीब लोकांक कोणाकूच बरें पडचें ना. पूण ह्या पॉयंटाचेर मातशें तुमी पळयात. हो पॉयंट मातसो डिस्कस करून आनीकूय थोड्या दिसांनी आमी डिस्कस करपाक जाता. आयच्या हे तुमकां दिसता जाल्यार. पूण म्हाज्या मनान दिसता ते सायडीन आमी रस्तो मागची न्हू. थोडे दीस एटलिस्ट सम डेज तुमकां दिसता जाल्यार. आतां तुमकां जाय जाल्यार म्हाज्यान कांय करपाक जायना. तुमकां जाय जाल्यार लोकांक जाय जाल्यार आमच्यांनी कांय करपाक जायना. पंचायतीक तर जाय प्रपोज जर तुमी मांडटात वयर दोंगरांतल्यान आमी 20 मिटर ते ऑलरेडी मांडूर सायड रस्तो येयलेलो आसा. पूण आमी ह्या वाटेन तर करून दी जाल्यार फकत बिल्डरांक फायदो जातलो. हेजेर तुमी डिस्कस करात. हेजेर पळयात. तुमी जर रेजोल्युशन पास करता आनी आमदाराचें कांय करपाक जावपाक ना. मागीर आमचेर ब्लेम करतले हो रस्तो तुमी पिलार लागून हाडलो म्हूण 20 मिटर आनी सगळ्यांक बिल्डरांक फायदो जालो. हेजेर डिस्कस करूया. थोडे दीस रावया. पयलीं आमी मिटिंगेक येवया. चीफ मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेवया. पार्टी कडेन मिटींग घेवया आनी हेजेर डिस्कशन करुया. जायना जाल्यार मागीर हो इश्यू आमी काडपाक जाता दुसरे सायडीन. तुमकां दिसता जाल्यार पळयात थोडे दीस. कित्याक आयज तर तुमी आमी पास केलो मागीर सरकारा कडेन ते बिल्डर वयतले. अरे नेवरा गांवच्या लोकांक कमिटीन सेफ गोवान त्या वाटेन रस्तो पास केलेलो आसा. ते आमकडेच प्रपोजल येतले. मागीर आमदारा कडेन येतले ते करपाक. अरे रस्तो करात फ्रॉम ओल्ड गोवा टू नेवरा करात म्हूण. मागीर तुमी म्हणटले हे आमदारान केले हे पंचायतीन केले. हेजेर मातसो विचार करुया. थोडे दीस ना जाल्यार मागीर डिसायड करुया. पूण म्हाका दिसता हे हेजेर मातसो तूं मातशें सांगचें. खंयच पॉयंटार फकत त्या वाटेन खंयच्यान पिलार टू नाजाल्यार नेवराच्यान आमी वायडनींग मागता जाल्यार. पूण आमी हांव सांगूंक सोदतां हांव तुमचे बरोबर आसा. आनी एक्जिस्टींग आमचो रस्तो कितलो आसलो पिलार टू ओल्ड गोवा पयलींचो सम 7 to 8 मिटर्स हो जाता जाल्यार आमी हो RP प्लॅना वयलो रिवर्ट करपाक मागीर रिवर्ट करपाक 25 मिटर्स पळय आसा तो पयलींचो रस्तो आसा एक्जिस्टींग आसा तसोच आमी सगळ्यांनी डिमांड करुया. आनी हें तर केलें जाल्यार आमकां त्या रस्त्याची गरज ना. आमकां तेका रस्तो दिवपाक कित्याक जाय? बिल्डरांक फायदो कित्याक करपाक जाय? हें मातशें मनान दवरात. आनी एक्जिस्टींग रस्तो आसा तेजेरूच आमी रेजोल्युशन घालुया. एक्जिस्टींग रस्त्याचेरूच आमी चडसो डिमांड करुया. पयलींचो रस्तो 7 to 8 मिटर्स आसलो तेजेरूच. बाबडियाल म्हाजें तुका कितें दिसता जाल्यार तूं सांग. पण म्हाका एक दिसता ते सायडीन वचचे पयलीं आमी एक थोडे दीस रावया. मिनिस्टरा कडेन या डिस्कस करुया. हांव तुमचे बरोबर आसा. तुमचे बरोबर रावतलो. सेफ नेवरा सेफ आगसी मांदूर डोंगरी आनी हे सेफ आगसाई हे वाठारो लागता तेचे बरोबर तुमचे बरोबर आसतलो. आनी तुमच्या सांगाताक खंय वचपाक जाय तेन्ना हांव आमची पंचायत आसा नेवराची तुमी सेफ गोवा आनी सगळे लोक एकठांय जावन हे फुडारात आमी हो रस्तो कसोच हाडपाक दिवची न्हय आनी पास करूंक दिवची न्हय. सदांच आमी रस्तो आसा तितलोच दवरचो. सगळ्यांक तुमकां हाजीर आसलेल्या
देव बरें करूं म्हणटा आनी सेफ देव राव तुमी कमिटीन म्हाका आपयले हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा जो हांव BJP पार्टयेन आसा BJP सरकारान आसा आनी जे BJP सरकार जे लोकांक जाय तेंच करतले दुसरें काम कशेंच करपाना BJP पार्टी आमची आसा मंडळ आसा म्हाका मंडळा कडेन तुमी आमच्या सांगाताक रावन तुमी आमचे बरोबर येवचें पडटलें देव बरें करूं देव बरें करूं बाब संगेरा हांवें परत म्हणलां की हांवें रेजोल्युशन पास केलें म्हणजे ओव्हरनायट रेजोल्युशन पास जावचें ना हातूंत खूब टॅक्निकल गोश्टी आसात दोंगर ना जाल्यार आमकां एक पॅरलल कोंकण रेल्वेच्यान पॅरलल हें करपाक आमकां हें आसा आतां गोश्टी हांवें म्हणल्यो म्हणून अशें जायना प्रत्येक सब्जेक्टान एक टॅक्निकल एक्सपर्ट आसता आतां कांय जो आसा तातूंत आमी आदवोगाद आसा दोतोर आसा तो आपले हेल्थ पळयता दुसऱ्यांचे हेल्थ तपासता तशेंच जेन्ना आमी मुखार सरतले हांव इतलेंच मागता इफ आमकां जर तुमचो सपोर्ट आसा आमकां तुमी कन्सर्न प्रॉपर ऑथॉरिटी टॅक्निकल पर्सन दियात ते कशें मुखार सरपाक अल्टरनेटिव्ह कशें हाडूंक शकता नाजाल्यार आमी स्वता आमी अपॉयंट करता हातूंत ओव्हरनायट गोश्ट कांयच जावपाच्यो ना लोकां बरोबर येवन लोकां बरोबर सारकें उलोवन डिस्कस करून आमी मुखार सरताले तशेंच बाब जॉर्ज नोरोनाक तो रात दीस आपली रिसर्च केल्या आनी तो USAक आशिल्लो आज तो म्हजो आजोगाद भाव आज हांगा प्रॅक्टीस करपाक गोंया आयला आजोगाशी तो आनी सांगला म्हाका की आपूण स्वता आपूण रात बसून तो रिसर्च करता तो इज इंजिनियर बाय प्रोफेशन सो सगळ्यो गोश्ट्यो आमी टॅक्निकल पॉयंट्स जे आसा ते तांचे इनपुट्स घेतले तुमचे कोणूय जे आमचे इंजिनियर आसा आर्किटेक्ट आसा ते मुखार सरा आनी प्लीज तांकांय सांगा थोड्यो गोश्ट्यो सुद्दां आमकां कळपाक मुश्कील जातलें खंयच्या रस्त्यान मे बी थोड्यांक अफेक्ट जाय थोड्यांक फायदो जाय सो प्लीज आय रिक्वेस्ट यू टू कम फॉरवर्ड एंड टेल मी इफ यू ऑल हॅव एनी सजेशन्स ऑर एनी ओपिनियन्स प्लीज मुखार येवन सांगचें देव बरें करूं देव बरें करूं बाब